दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे राणीये उल्हास पाव. हालेलुया कित्याक जाका तूं अवंक फावो जाली हालेलुया तो आपणे सांगिल्ल्या बरी जिवन चला. हालेलुया आमा पासत देवा लागीं माग. हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव आंकवारी मोरये. हालेलुया कित्याक स्वामी खरोच जिवन चला. हालेलुया प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये आंकवार मोरये मारिफात शासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतां. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो. आंकवार मोरयेतावन सल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाणे कोडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशें सता आनी सदा सर्वता. आमेन. संतोषाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो खबर दिता. 6व्या म्हयन्यांत देवान गाब्रियल दुताक गालिलियाच्या नजरेत गांवच्या एका शहरांतले एका आंकवारीसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या आंकवारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो,
नमान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. ही उतरां आयकोन मरी सगळी शर्मेली आनी वो नमान कसलो जावेत म्हण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य आसन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवान धांवी गेली.
थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकताच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळयान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमनलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोशान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. भाग्यवंत ताचें नांव. मोरी सडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटींग गेली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी,
हेमखंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्माता. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फाळयांनी गुटलावन एका खावण्यांत न्हिदायलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळोंक नासलो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन आपल्या हिंडाचेर रातीची राखण करनासले. तवळ एकाच जाणें सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान थरथरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, पळया, सगळ्या प्रजेक व्हडा संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्माला, तोच क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्त, फाळयांनी गुट लावन खावणेंत न्हिदायिल्लो एक बाळोक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एकासणे देवदूता सांगाता सर्गींच्या दळबाराचो एक व्हड जैत जमो दिश्टीक पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्या त्या मनशांक संवसारी. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळूक जेजूक टेंपलांत भेटयता. मोइजेच्या नियमशास्त्र प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावचो दीस आयलो देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो. त्या वेळार सिमियोन नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस तो. इस्रायेलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सरेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार शिमियोन त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सरेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसोंक दी, कित्याक तुजी बासवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर परजा मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो आणबावडत्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायेलाची. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बक्षी एमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. नजरेताचें कुटुंब बागी आनी आदर्श कुटुंब. जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाजी तांणी पाळ्ळ्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुसलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा खंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ल्या वेळी तांकां व्हरतो संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटुंब सावन आमच्या भावार्थाचो गूट संभ्रमता आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागता. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी म्हत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीर वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडून तांकां आमी आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जातलीं. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ
फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो सांगचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकोळतामची कर. शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकोळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आम्हा पासत विनाती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनाती कर. आपुट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भौषणी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत
पासत विनाती कर नितीच्या आरशा आम्हा पासत विनाती कर जाणवायेच्या सिंहासना आम्हा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनाती कर आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आम्हा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आम्हा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आरका आम्हा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आम्हा पासत विनाती कर फांत्या फराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनाती कर बोडव्यांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणये आम्हा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर अंकवारींचे राणये आम्हा पासत विनाती कर समेश संता भक्तांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर सैंबाचे खतावीण गरबी संभवले राणये आम्हा पासत विनाती कर सर्गी घेतले राणये आम्हा पासत विनाती कर बहुपवित रोजारीचे राणये आम्हा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणये आम्हा पासत विनाती कर समाधानाचे राणये आम्हा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले बोगो सामका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले काकुळत आमची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्या पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 6 22-29 पर्यंत. दुसऱ्या दिसा जमलोलो लोक सरोवराच्या पेल्या तडीरच रावो नासलो. आदल्या दिसा थंय आसली एकच दोण आनी ती ताणें पळयल्ली. जेजू आपल्या शिसा सांगाता मचव्यार सोडूंक नातलो जाल्ल्यान शीस आपणा इतल्याक उतरोन गेल्यात जावयेत म्हणून लोक चिंततालो. तिबेरियांतावन भायर सरन आयिल्ल्यो दोणी तडीक येवन लागल्यो. सोम्यान अर्घा दितस लोकान उंडे केल्ली ती सुवात लागसरच आसली. जेजू जावं ताचे शीस जावं थंयसर नातल्ले ते पळोवन लोकच दोणीर चडलो आनी जेजूक सोदीत कफरनावाक आयलो. जेजू लोकांक सरोवराच्या पेल्या तडीर मेळ्ळो. तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री तूं हांगा केदाळा आयलोय? जेजून जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुणा देखल्यो देखून न्हय, बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. नास जाता तसल्या खाडा खातीर तुमी वावुरचे न्हय, बगार वावरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळता तसल्या खाणा खातीर. हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. तवळ तांणी जेजू लागीं विचारलें, देवाक मानवता तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करी जाय? जेजून तांकां जाप दिली,
देवान धाडलेल्याक तुमी सतमान दिसाय, हीच ताका मानता ती तसली करणी. देवाचें उतर हें. उपकार बावडचें मागणे. सर पदवेदार बापा, तूं सर्व देन्यांचो दातार जावन आसाय. आमी कितें जावन आसाव आनी आमचे कडेन कितें आसा तें सर्व तुजेंच. त्या देखून आमी तुका काळजातावन अर्गां दिताव. तुवें म्हजें मागणें आयकलें, म्हज्या कामांत जैत लाभयलें. तुजी आशिर्वादां म्हजेर वतलीं आनी म्हजें जिवीत फळादीक केलें. तुवें केल्ल्या सर उपकारां खातीर तुज्या पांयांक पडटा आनी धन्यवाद पाठयता. तुवें म्हाका मोगान रचलोय आनी जिविताचें देणें दिलें. म्हाका बरें कुटाम दिलें, शेगुणी आवय बापूय आनी मोगाळ भाव भयणी दिलीं. त्या देखून तुजो उपकार आठयता. सूर्यो, चंद्र आनी नखेत्रां, पृथ्वी आनी तांतू आसच्या पर्वत सागोरांचेर, रूख झाडांचेर, मनजाती आनी सुकण्यांचेर आमकां अधिकार दिलोय. त्या पासत तुका काळजातावन अर्गां. बरें शिकाप, घरदार, भलायकी, काणजेवान फावो केलें. आमकां विविध शेगुणांनी तशें तालेंतांनी नेटयलें आनी दिसपडटो ग्रास जोडूंक बळ दिलें. सक्रामेंता वरवीं आत्मीक घटाय दिली. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मोरये मुखांत्र ह्या संवसारी धाडन आमची सोडवण केली. आमकां तुजी भुरगीं करून आमची सर पातकां बोगसून सर्गींचें जिवीत बसयलें. ह्या सर्व तुज्या बऱ्यापणा खातीर आनी देण्या खातीर तुका हजार हजार फावटी धन्यवाद पाठयता. जेजून गूण केल्ल्या 10 जण कोडकारां पैकी 9 जण तुका विसरून गेले, पूण हांव तसो करिसो ना. म्हज्या फाटल्या जिणेंत थोडे फावटी तुज्या उपकारांक अर्गां पाठोवंक विसरून गेल्ल्या खातीर काळजातावन दूख पावता. तुवें म्हाका दिल्ल्या कुडियात्म्याच्या भलायके आनी तालेंता वरवीं तुजी आनी हेरांची निरंतर सेवा करून म्हजें जिवीतच एक अर्गां बलिदान जावन तुका भेटयता. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आमी सक्कड सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या बहिणी भावाचेर आमी सर्वेस्पर देवाची धारळ आशिर्वादा मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर निरंतर बेसावां देव दिवन दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये तुझे नाव वर्णिता, दिसान दीस तुका होगळसिता, तर तूं माय परती दोळे आमचे, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर, तर तूं माय परती दोळे आमचे,
मोगाळ तुझ्या भुरग्यांचे ये मोरये तुझे नाव वर्णिता दिसान दीस तुका वगळसिता ये मोगाळी मोरये माये म्हूण तुका उलो मारता पातेणे नामी लागी सरता सांडी नाका माय तुझ्या भुरग्यांक आमकां परदेशाक सांडी नाका माय तुझ्या भुरग्यांक आमकां परदेशाक माये म्हूण तुका उलो मारता पातेणे नामी लागी सरता ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.